देवा पेडण्यासाठी देवता सत्या माऊली आत महामाया माऊली सत्याचे बाळे माऊले आत हे आम्ही आत हे मतदानाक उदेलो तर आज त्यांना तू पुढे येऊन तू तुझी नाव किती करून घे त्यांना तू आज निवडून हे सारखे घे त्यांच्या सहकुटुंबा सहपरिवाराचा मतदान त्यांच्या 15 दिवस त्यांच्या आशीर्वाद घालून त्यांना तुम्ही पुढे निवडून हवे इतकी तुझी माऊलीची कृपा दृष्टी ठेवून आज तू आकाळी शीतकाली खामदी गाठी पंचायतली जैतील जटोबा दाट जैतील जटोबा खामदी गाठी पंचायतली त्याप्रमाणे आज ह्या सत्ते जाऊन तू मावल्या आज ह्या दाखवून तुझे तुझ्या आश्रमात तो आज ह्या त्यांच्या 15 घालून त्यांना पुढे हे सारखे करा सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज आमी परसवाड्या ह्या गांवांत आसा आनी आयज आमी हांगासर परसवाड्या आयज आमी प्रचार स्टार्ट केल्लो आसा. आयज आमच्या भारतीय जनता पार्टीन आमकां बरो आयज आमकां कॅन्डिडेट दिल्लो आसा जो आयज आमचो नानू हरमलकर आनी जो आयज खऱ्यांनीच बरें काम करतालो पयलीं बी आनी आतांय बी फुडें आनीक बरें डबल काम करतलो. ताका लागून जे आयज आमी सगळ्या गांवांनी वचपाचें आसा आनी लोकांक हें करपाचें आव्हान कितें BJP शिवाय आनीक दुसरो कोणूच ना. हेज्या फुडें जे पळय आतां कॅन्डिडेट भोंवतात हे सगळे कॅन्डिडेट आहा ती अळमेती आतां हे थोडे दीस दिसतात. हेज्या पयलीं तेंच्यांनी काम केन्ना करूंक ना. जे आयज सांगतात कितें हेज्या फुडें काम करतले. आमी काम करून दाखयल्लें आसा. जे BJP सरकार आसा पळय आयज आमचो सरकार आमच्या इंडियेक आमचो BJP सरकार आसा. ताका लागून आयज जे पळय आयज आमी पेडण्या सारके गांवान आयज आमी BJP आयज कमळा पेडण्यान. ताका लागून म्हाका दिसता जे पळय आयज आमचे 3 कॅन्डिडेट आसात जे आयज आमच्या तोरशे दारगळे आनी कोरगांव हे आयज म्हाका 3 कॅन्डिडेट जे आयज BJP सरकारान दिल्ले आसा ते 3ूय सीट हांव जिखून हाडून दितलो. आनी BJPक आमच्या जे आयज भोवमतान जे आयज आमच्या लोकांची संख्या तुमकां दिसता जे लोक आयज आहा कित्याक लोक आयज जी कामां जाल्लीं म्हणून आयज लोक आमच्या वांगडा सगळे जाण आयज भोंवतात आनी अशें तांकां अशें दिसता की फुडें बी BJP सरकार येवचें. ताका लागून आयज सगळे जाण आमच्या वांगडा आहात. सगळे जे आयज आमचे सगळे मेंबर्स तशेंच आमच्या वांगडा सरपंच आहात तशेंच आमच्या वांगडा आयज आमचे कावन्सिलर ते आसात सगळे आमच्या वांगडा युथूय आसा तशेंच आमच्या वांगडा सगळे जाण आयज धडाडीन आयज आमच्या वांगडा भुरगे सगळे भायर सरलेले आसा आनी म्हाका दिसता हे सीट आमी भोवमतान दारगळचे जिखतले. नमस्कार. माऊलीचे परस्पर दर्शन करून आमचे आयज प्रचार चालू केलेलो आसता आनी आमचे आमदार भाई प्रवीण आर्लेकर आमच्या सोबत आहा तशेंच सरपंच आहा सगळे आमचे भाजपा मंडळ आहा तशेंच सगळे सरपंच आसा आनी सगळे कार्यकर्ते आहा. ह्या कार्यकर्त्याच्या बळाचेर हांव तांकां इतकें सांगूंक सोदतां की आमी येत्या 20 तारखेक प्रचंड भोवमतान जिखतलो हेतून ती मात्र शंका ना. आनी विकासाच्या बाबतींत आमी खंयच कमी पडचे ना. आमचे वयर सेंट्रलाकय BJP आहा गोंयानूय BJP आहा आनी आतां ZPकय BJP हेतून ती मात्र शंका ना. आनी डिव्हलपमेंट कितें आहा हे लोकांनी पयलीं लोकांक खबर आसा तरी आतां आनी हेच्याकून डबल आमी डिव्हलपमेंट करून तांकां दाखयता. इतकें सांगून म्हाजे 2 शब्द संघाचे जे ZP उमेदवार आमचे श्रीकृष्ण उर्फ नानू रवींद्र हरमलकर हांकां भरपूर पाठिंबो आहा भरपूर प्रतिसाद मेळटा. एक भाजपाचो कॅन्डिडेट म्हणून मेळटा आनी व्यक्तिमत्व आहा ताका बरें आहा सगळे कडेन संबंध बरे आसा आनी आतां हांव डिक्लेअर करता की तो विन जाल्लो आसा पण आमी बहुमतान घेवचो हेका लागून आमी प्रचार चालू दवरला आनी प्रचार करतले आनी कॅन्डिडेट आमचो निवडून येयल्लोच आसा आनी प्रश्नच ना. आयज आमी हांगासर
आमचे आमदार श्री प्रवीण आलेकर तसेच आमचे भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार तसेच हांगासरली सरपंच डेप्युटी सरपंच सगळे पंच मेंबर आम्ही हांगासर श्रीफळ दवरून आयज ही डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक सुरवात केलेली आसा. इतलेच मागता की आम्ही जी संकल्प घेतलेले आसा देशाची सेवा करपाक राज्याची सेवा करपाक आम्ही ह्या ग्रामीण भागाची सेवा करपाक आयज आमकां भारतीय जनता पार्टी आमकां एक बरो असो उमेदवार दिल्लेलो आसा. म्हणून आमी देवीच्या चरणी आमी इतलेच मागून येयलेले आसा की जे अडचणी येतात जे विरोधक आसा ते तुमच्या पांया कडेन घेवन आमी जी एक संकल्पना केल्लेली आमचे जे उद्दिश्ट आहा सेवा करपाचे तेका आमकां तुमी आशिर्वाद दिवपाचो आनी जे कितें अडी अडचणी आसा ते दूर करून आमकां भरघोस मतांनी येणाऱ्या 20 तारखेक विजयीचो आमकां आशिर्वाद दिवंक आमी हांगासर येयलेली आसा आनी सगळ्या कार्यकर्त्यांचो आनी सगळ्या ग्रामस्थांचो आमकां आशिर्वाद आहा आनी उपस्थिती पळोवन आमकां दिसता की भरघोस मतांनी आमचे उमेदवार जे आसा ते विजयी ठरलेले आसा हे हांव हांगासर सगळ्यांच्या फुड्यान हांव एक आव्हान करूंक सोदता बाकीच्याय लोकांक की तुमी असोच प्रतिसाद दिवन आमच्या उमेदवाराक भरघोस मतांनी निवडून हाडून आमकां विजयी करपाचें. परस कडेन आहात हांगासर ZP इलेक्शनाची आयच्यान कॅम्पेनिंग चालू केला. आमचो कॅन्डिडेट श्री नानू हरमलकर. हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की नानू हरमलकर हो जिखलेलेच पैकी आहा पूण आतां आमी जे हे भोंवतले जे कितें ताका खंय तरी लीड मेळोवंक जाय म्हटल्यार जाता तितले मतान भरघोस मतान तो येवपाचो हेचेरूच आमी काम करतली इतलें सांगता आनी हांव 2 उतरां सोंपयता. थँक्यू. भारतीय जनता पार्टीचा प्रवीण भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. प्रवीण भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. अरे येऊन येणार कोण? कमळाशिवाय आहे कोण? अरे येऊन येणार कोण? कमळाशिवाय आहे कोण?